असे सुवर्णाचे वडियेत बलिकाना मुना, सुवर्णाचे वडियेत बलिकाना मुना, असे सुवर्णाचे वडिये लगा लगा भाऊ काल गोयभर लोकांनी होळी व्हडा उमेदीन मनयली। दिवचल वाठारातल्या कोठंबी गावातल्या जाणट्या नेणट्यांनी वर्सुकी पारंपारिक होळी मनयली। पळयात काय उमेदीचे देखाव। कोटंबी गावातली माझी होळी आयज होलिका उत्सव ह्या हेजेर वेगवेगळीकडे होळी वेगवेगळ्या पद्धतीत सेलिब्रेट केली वता। ज्या कोटंबीच्या गावात माडयेची होळी ही हाडून पुरता तिची पूजा केली वता। होळीच्या निमित्तात गावातले सगळे लोक एकत्र येतात, तिचे पूजन करता, देवाकडे सांगणे करता आणि त्याच्या उपरांत प्रत्येक जण आपल्या घरातलो नाळ हाडून माडयेचेर म्हणजे होळयेचेर मारून तो फोडलो वता आणि अशा निमित्तात सगळेजण एकत्ररित्या होळयेचो उत्सव खूप व्हडा उमेदीत मनयता। आताच हांवेन होळयेचेर नाल मारून आणि सगळ्या गावातल्या लोकांनी बी नाल मारून होळी मनयली, होळयेची पूजा केली। हो वर्ष पद्धती प्रमाणे आम्ही होळीचो उत्सव आहा न्हू तो पुणयेन चालू करता आणि दुसरे दिसा परत आम्ही 5-5:30 ह्या दरम्यान सगळे गांवकारी पयली जोत म्हणटा, जोत म्हटल्या उपरांत मागीर आमी देवाचे गाळणे घातल्या उपरांत आमी ती होळी थंय मारता। ती होळी मागीर आमी ती सबंद थंय कोळ किंवा तो बांदलो काय ती वाजत गाजत परत आमी ती हांगा हाडटा आमच्या हेका आनी ती मागीर हांगा तेका मुट्टे बांदता, नाल बांदता, वडे बांदता आणि ती आमी उबी करता वयर आणि तेजी पूजन करता। पूजन जाल्या उपरांत मागीर भटकीच्या हातीन तेका तो मागीर अग्नी लायता आणि तो दिवस सांगणे करता। तो सगळे कार्यक्रम जाल्या उपरांत हे भुरगे आमचे म्हणजे चढावर करतात ते झाडाचे वर चढपाक आणि एक कोण तरी मागीर एकामेकाक हे करून बसून तो वर चढटा आणि ते सगळे जाल्या उपरांत मागीर तो देवळा उपरांत सकयल आमचो भटजी काका नाल्ल फोडटा आणि मागीर सगळे गांवचे लोक नाल फोडटा आणि हे सगळे हे जाल्या लास्ट निमाणी आमी प्रत्येक ग्रामांत आमचे होळयेची भेट घेता। भेट घेतल्या उपरांत सकाळी मागीर आपापल्या घरा वयता। गोवा 365 खातीर श्वेता गांवकर, समृता खणगांवकर आणि शिवानी सांगेलकर।